Like, subscribe and get notified. The Sankoda Gram Sabha, which was adjourned last Sunday, resumed on 12th October amidst chaos. When the villagers asked the secretary about the misappropriated money, he said that since the Pach had filed a complaint against him at the block development office, he could not answer it during the Gram Sabha. Pach Mahadev Shetkar sat with the villagers, saying that he was with the villagers. Pach Shirish Desai said, "We have filed a complaint with the BDO against the misuse of the Panchayat funds by the secretary." आजचे जे मिटिंगेक आमचे ग्रामसभेक येयल्ले आसा त्या बद्दल आमकां ती सांगलेली ती ह्याच्या खातीर आमी ते सेक्रेटरी आमकां मिसगायड केले म्हणून आमकां ते सिद्ध जालें. म्हणजे आमी ते हेचेर कंप्लेंट दिली की आमच्या BDO ऑफिसान की आमकां हे कळ्ळें त्या बद्दल कशें कितें आसा तें. आनी ते सेक्रेटरी सरान आमकां डिजिटल हे बी आसा म्हणून आमकां काय सांगूंक ना त्या बद्दल. आनी तेच्या खातीर आमकां 7 वार्डान तेणी आमकां जे काम आमकां डिसिल्डिंग गटार आनी हे काम करता म्हणून आमकां सांगलेली आनी ती तुमी करून घेया. आनी कन्सर्न पंच आसा तांकां सांगलेली तुमी ते काम करून घेया अशें म्हणून आमकां तेंच्यांनी सांगलेलें. खुद्द तुमी काम करून घेवपाचें म्हणून सांगलेलें. आनी त्या बद्दल तेंच्यांनी आमकां सांगलें त्या हेजे पेमेंट करता आनी ती पेमेंटा खातीर आमी OTP दिता म्हणून सांगले. OTP दी म्हणून सांगले. त्या बद्दल हांवें ती OTP दिली. तुम्ही जे विचारलं पळय की बुश कटिंग जावं डिसल्टिंग केला म्हणून जितलें बजेट आमकां दिल्लें त्या बजेटा प्रमाणे आमी तें डिसल्टिंग केलां आनी बुश कटिंगूय केलां. आतां कोण तरी 1 कोटी जावं 2 कोटी कितें तरी लुटले आनी कितें केलें म्हणटा पळय तेजेर कायदेशीर कितें तथ्य आसा तें सोदून काडचें, कोर्टान वचचें, जायतें करचें. आनी सपोज जर तेंच्यांनी काय तांकां तथ्य ना जाल्यार तेंच्यांनी सगळ्या सांपडल्याकारांची माफी मागपाची गरज आसा. सेक्रेटरीन ग्रामसभेक आम्ही आपण एक ग्रामसभा सोंपयल्यानंतर हांव आनी जितू कित्याक त्या प्रशांताक तेणें तुका लोक मारतले म्हटलें म्हणून आमी ताका घेवन सकयले. त्यामुळे आमी ग्रामसभेंतल्यान पळोवन येवना तें बी क्लियर करता. आमी खूब फावटी अशें जाता की थंय शिरीष देसाई आनी डेप्युटी सरपंच ग्रामसभेंतल्यान आमी पळोवन येवना. आनी हांव तुमकां आयजूच परतय सांगता तेणें सिद्ध करचें आमी खंयच्याय इन्क्वायरीक फेस करपाक तयार आसा पंचायत बॉडी म्हणून. आम्ही बुश कटिंग करू ना, हे करू ना, ते करू ना. माझी मातशी मदली अडचण झाली. बुश कटिंग झालं तेन्नाच अडचण जाली ते पर्सनल माझ्या आरोग्याबद्दल म्हणून ते मातशें लेट जाले. बुश कटिंग हांवें 34 दिसा सुद्धा केला. म्हाजे कडेन फोटो आसा आनी 34 नंतर सुद्धा केला आनी अजून सुद्धा करता. आनी ओगीच एलिगेशन घालता तुमी पयशे इतले खाले. आता गांवांतच म्हाका भोंवपाक डर दिसता. तुवें पयशे खाले, तुवें पयशे खाले. विचार करनासता एक्स सरपंच एक्स पंच पयलींचे आसा तेच उलयता पयले. दुसरे तेणी ज्यो वॉचरी दुर्गादेवी आणि खंयची देवी श्रीदेवी करून बरयला पळय ह्या मनशाक आमी पळोवना. आनी हांवें ताका पयर आमच्या ग्रामपंचायतीन मिटींग घेतलेली आमच्या भितरच खाजगी. तेन्ना ताका विचारलें बाबा हे कितें केलां तुवें, तूं केन्ना हाडलेलें लेबर जाल्यार तो लेबराचीं नांवां सांगपाक शकलो ना आनी हय म्हणपाक शकलो ना. मागीर म्हणलें हे फोर्जरी तुवें केलां ना, फोर्जरी म्हणूं नाका म्हणपालो. हांवें म्हणलें फोर्जरी नाल्यार एका शब्द कितें तो तूं सांग. पण त्या प्रमाणे केलं. आणि ही फोर्जरी पोचोवपाक लागून सगळ्यांत पयलीं गांवांत रिक्षा भोंवताली ती तेंच्यांनी टॅक्टफुली बंद केली. म्हणजे लोकांक कळोवंक जायना ग्रामसभा आसा म्हणून. लोकांक कळपाक जायना ग्रामसभा आसा म्हणून. लोक ग्रामसभेक येवंक जायना. ग्रामसभा येयल्यार लोक आपल्याक प्रेस करतले, आपूण सांपडटलो ह्या दृश्टीन ती रिक्षा पयलीं बंद केली. खंयचो तरी भायलो खंयचो तरी मनीस हेंची तुमकां नांवां वाचून दाखयता हांव. भारता तिनीकर, नूर अहमद गाजीपूर, सादिक अहमद गाजीपूर, रीना देवी आणि पिंटू कुमार गुप्ता हे 5 लोकांच्या नावांचेर आज आमच्या साकोर्डेच्या पंचायतीन 2,41,600 रुपयाचे वाउचर इश्यू केल्या. ओके, सो हे वाउचर इश्यू कशे केले. आयज आमची ग्रामसभा आसली तेन्ना लास्ट टायम आमी तांकां सांगलेलें की बाबा हे लोक कोण ते तुमी आमकां सांगचे म्हणून. आमी सगळ्या लोकां मुखार तांकां आयज हे प्रत्येक पंच मेंबराक प्रत्येक पंचाक, सरपंचाक, डेप्युटी सरपंचाक आणि सेक्रेटरीक आमी हेची जाप विचारली. जेन्ना ताका आमी जाप विचारली तेन्ना आमचो सेक्रेटरी जो म्हणपाक लागलो आपणाचे सारे पंचायतची जी बॉडी आसा त्या पंच बॉडीन आपणाचेर कंप्लेंट घातल्या. सो आपूण तेजे आन्सर दिवपाक शकना. आमी ताका पुरेपूर कॉपरेट करताले. आमी ताका सांगलें सुद्धा गांवच्या लोकांचे तुजेर कांय एलिगेशन्स ना, तू कितें आसा ते खरें उलय, बट तो ओगी रावलो. Like, subscribe and get notified.